हांगा सर लोकसभेन सर एसटी रिजर्वेशन बील येवपाचें आसलें मात इंडिया एलायन्स आनी काँग्रेसीन बोबाळ केला आनी मागीर हावस एजंट केलें तेजेर तुमचें कितें म्हणणें बील येवना आता एडजंट जाल्या नंतर वी कॅनॉट ब्लेम टू एनीबडी फर्स्ट ऑफ ऑल पण एकूच मागणी आसा म्हजी एज अ ट्रायबलच्या सगळ्या लोकां वतीन जे आज बोवाळ घालतात किंवा मागीर ते खंयची पार्टी आसूं सगळे इंडिया ब्लॉक आसूं गोंयचे जो एसटी रिजर्वेशन जो आसा गेली कित्येक वर्सां प्रलंबीत आसा एक गोंयच्या अनुसूचित जमातीच्या लोकां कडेन सहानुभूती दाखोवची इतलेंच म्हजें म्हणणें आसा आनी जें बील आज डिस्कशनाक येवपाक जाय तें डिस्कस करून ह्या लोकांक न्याय दिवपा खातीर प्रयत्न करचो इतलेंच कळकळीची मागणी आसा 2025 रिजर्वेशन मेळटलें अशें दिसता तुमकां आता ह्या प्रश्नाचें उत्तर अजून तरी अधांतरी आसा कारण जो पर्यंत हे सगळें डिस्कशन ताजेर डिबेट नंतर तें राज्यसभेन एप्रुवल जाले नंतर तुजे प्रश्नाचें उत्तर दिवपाक शकतलो की जातलें काय ना जातलें बट वी आर हॅविंग अ व्हेरी हाय होप की हें जावपाक जाय आनी त्या प्रमाणे आमचें सरकार जें आसा तें प्रयत्न करतले अशी आमकां आस्त आसा सर सीएम सर म्हणटा की बजेट जे आसा ते माटोळी सारखे आसा सारखे भरलेले ताचेर तुमकां कितें हांवें म्हणलां मरे की आतां हो सीएम सराचो मत आसा हांवें म्हणिल्लें आसा जें बजेट जें आसा तें पणसाच्या गऱ्यांच्या चिप्साच्या पाकिटा सारकें आसा तें बीन पाकीट भरिल्लेंच आसा कारण तें बजेट जें आसा तें गऱ्यांचे चिप्स जे आसात पळय न्ही ते आमच्या गोंयकारांनी आज तें पाकीट तयार केल्लें आसा परत एकदां सांगता तो शेतकार लागता तो कुळागर वसवणारा लागता तो पाडेली लागता मागीर गृहिणी लागता सगळ्यो काही गोष्टी लागतात आणि म्हणून हांवें म्हणिल्लें आसा प्रत्येकाचो विशय वेगळो वेगळो आसता आय कॅन थिंक ऑन फ्रॉम दीस एंगल थँक्यू सर